victoria. Oiru baruna chingori kalsa. Astu kadita kotkuti targa. Oiru baruna chingori kalsa. Astu kadita kotkuti targa. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. अपुरबायेच्या भावांभयणांनो, आज आमी भाग्यवंत मार्तीन धर्माध्यक्षाचो सेवा धर्मीक उगडास आमी करता. ताची आवय बापूय ऑन बावाडती आशिल्ली, पूण भाग्यवंत मार्तिनाच्या जिवितांत नवसुर्न येता आनी तरणाच कसो 18 वर्साचे पिरायेर आसतना कातोलीक धर्म तो आपणायता आनी जेजूक तो गोवाय जाता. ताचे काळीज दुर्बळां सवे ओडटाले आनी भाशेन गोरज्या कांताक सांपडलेल्यान तो देवाचो मोग वांडटालो. आमच्या जिवितांत आमी सदांच देवाचो मोग अनुभवूंक चाखूंक देव आमचे सगळें बरेपणां करता ते नियाळून दिनवासूंक हें दिनवासनाचें काळीज मोगाचें काळीज आमकां दी म्हूण आमी मागुया. जायते फावटी घडये बरें आमच्यांनी करूं येताले. धाकटुल्या साद्या दिनवासनेच्या कोरण्या उद्देशी उतरां उद्देशी दुसऱ्यांच्या जिवितांत घडये आमी खुशालकाय हाडूं येताली. असल्यो बऱ्यो संद्यो घडये आमी विबाळ्ळ्यात. दूख धरून असल्या पातकांचें बक्षणे मागुया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बक्षण दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुम्या काकलूत कर. तूं पातक्यांक कापूंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुम्या काकलूत कर. सुरपत्वितार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थया. आमचे गरजो मागणी दिनवास देवा मुखार हाडुया आनी करीत भाशेन आमी सांत आमी देवाक दिनवासता थान्या आनीक लेकराक दिसोज आपल्या लग्नाची 25 वर्सां समोरतात. देवान तांच्या लग्नीक एकवटाचेर सदांच आशिर्वाद घालूं आनी सदांच तुका खुशालकायेन आनी मोगान सांबाळूं म्हूण मागुया. तशेंच एलिसिया फेर्नांदीस आपलो वाडदीस समोरता ताचेर आनी दुसरी कोणूय आपलो वाडदीस समोरता तांचेर जावं लग्नाचें वरस समोरतात तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. कोविड-19 हे पिळेक कश्ट वतल्या भावां भयणां खातीर आमची मागणी चालू दवरुया. सर्गेच्या बापा, भाग्यवंत मार्तीन धर्माध्यक्षाच्या जिवितांत तशें मरणांत तुका महिमा मेळ्ळी. तुजे कृपेची विस्मितां आमच्याय काळजांनी करून दाखय. आनीक जावं जिवितांत जावं मरणांत तुज्या मोगाच्या एकवटांतली वेगळे सरूंक आमकां कधीच निर्मू नाका. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवंत पावलून तिताक बरयलेली चिटी वेलें वाच. प्रितीच्या सरदारांक आनी सरकारी अधिकाऱ्यांक खालती जावन तांच्या उतराक पाळो दिवंक कसलेय बऱ्या कामांक कबूल आसूं कोणाचेच वायट उलयना जावं जोगणी माणी ना जावं पूण सोमेस मनशां खातीर कांय माणसुगेची आनी सदां रीत रोवेसीची जावं तांचो कायदो म्हण शिकय. तर आमी एका वेळार नेणार आटपणांतली वाट चुकलोली जिनोसुवार वायट वंदोवण्याची आनी खुश्याची गुलामां जाल्ली. खोटेपणान आनी नाटकायेन भरलेल्या जिविताची हेर आमकां जळटात आनी आमी हेरांक जळटावन तसलीं मनशां
आमी आसल्या, पूण उदेले आमकां भलेपण देवा आमच्या सर्वंडाराची उदेलो ताचो व्हड मायेमोग मनशाताय आमच्या प्रमाणीक कोरण्याक लागून न्हय बगोर आपलेच काकलुतीन ताणें आमकां सोडयली. नवो जल्म दितोल्या स्नाना आमकां धुली आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आमकां नवी केली. आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ता उदेशी ताणें पवित्र आत्मो सुवामपणान आमकां दिलो. ताच्या फुक्याच्या देण्यान आमी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां सासणाच्या जिविताचे दायज करून त्या जिविताचो बरवसो आमकां आसचे खातीर देवान अशें केलें. देवाचे उतोरे, देवाचे व्हड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला, मोगान ताच्या उल्याक साबार एपरी दिवया. म्हजो गवडी सर्वेस्वर कांयच म्हाका उणें ना जाला. म्हणया म्हजो गवडी सर्वेस्वर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवडी सर्वेस्वर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचो चरो मेळटा थंय म्हाका तो दिता आड पडून. शितोड व्हांवत्या उदकाशी तो म्हाका वाट दाखयता. म्हजे निवळ जिवाक तो नव्यान दिता धीर कोटाय. सबाब म्हजो गवडी सर्वेस्वर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीच मार्गान म्हाका चलयता. काळक्या काडोकान तुय आसल्यार कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोणो घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळटाय, राखण करून धीर दिताय. जबाब म्हजो गवडी सर्वेस्वर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान दुस्पटाट पळयतात, तटाक जातात. तांचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडटाय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आनंदान दमदमीत तेल वारयताय. खुशालकायेन मुरगडटा म्हजो कणसो बोर ओंठ. जबाब म्हजो गवडी सर्वेस्वर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकलूत भलेपण दर दिसा म्हजेर व्हांवतात. ओचीत गोरान देवाच्या म्हजें तिगाण सदांकाल. सबाब म्हजो गवडी सर्वेस्वर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. शुभ वर्तमानाक आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय. जाता तें जावं सगळ्या वस्तूंनी आर्गां दियात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सवे तुमी तशें केल्लें देवाक जाय. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमान तुका सुनिया. जेजू जेरुसालेमाक वता आसतना समारिया आनी गालिल्या हाचे शिमेवेल्यान वाट चलतालो. एका गांवांत भितर सरच्या वेळार कोड फुटलोले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून ताणें म्हळें, जेजू गुरुजी, आमची काकलूत कर. ताणें ताका पळोवन म्हळें, वचात आनी याज्ञिकांक तुमचें आंग दाखयात. आनी थंय वेता आसतनाच ते नितळ जाले.
तांतले एकल्यान आपूण नितळ जाडो म्हूण देखोना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत परतून आयलो आनी जेजूच्या पांयां पडून ताणें ताका आर्गां दिली आनी तो सामार्यकार आसलो. जेजून ताचे कडेन उलोवन अशें म्हळें, 10 जाण नितळ जाले न्हय, तर हेर 9 जाण खंय आसात? ह्या परक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलोय दिश्टी पडलो ना. आनी ताणें ताका म्हणलें, उठ आनी वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. अपुरबायेच्या बाबा भयणानो, आमकां जायते जाणांक खबर आसा की अमेरिकाच्या देशांत नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत निमाण्या ब्रेस्ताराक थँक्स गिवींग डे म्हणून समारंभतात. ही तांची वर्साची एक पारंपारीक समारंभणी, एकदम म्हत्वाची आनी खुशालकायेची. ह्या देशांत दर एक कुटुंब थँक्स गिवींग डे समारंभ तो उपरांत तो खंयच्याय धर्माचो जावं, तो ल्हान व्हड जावं, दोये खातीरचो, खाडे खातीरचो, ग्रेस दुर्बळ, ह्या दिसाक एक कुटुंब कसो ते एकठांय येतात. एका कुटुंबाचे संबंदीक बरेपण आसा ते ओळखूंक, अनुभवूंक आनी देवाक दिन वासूंक. देव जें कितें तांकां फावो करता, जावं पिकावड, जावं देवान तांचेर त्या देशांत येवन जायतो आशिर्वाद घातला, तांची उदरगत जाल्या, तांचें बरेपण देवाचें हें ओळखून घेवन हो एक किरीत दीस जरूय भुरगीं शिकवलेलीं आसात जाल्यार पासून एक प्रयत्न करतात परतून आपल्या माय पायशी येवंक जाता ते भाशेन काजार जालेले पासून. आनी एक व्हडलो कुटुंब कसो, इट लुक्स रियली ब्युटिफूल. खंय दुसरे कडेन रावतलीं, भाव भावाक मेळटात, आवय बापायक मेळटात, दुसरे काजन्स आसात तांकां मेळटात. आनी हो दीस कितें भाशेन देवाक दिन वासून, एकामेकाक दिन वासून ती सारतात. आज ह्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळ करता आसतना म्हजो अनुभव थंयसर आसलेले कडेन जो हांवें घेतलेलो ताचो म्हाका उगडास आयलो. आनी कितें भाशेन एक बरी संवय हांव म्हणिना ती तांचीच म्हणून, पूण आमच्याय काळजा मनान ती रिगलेली आसा. आमी जायते फावटी ह्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळ करून आमी पळयलां कशे भाशेन जेजू हो एक शीण करता, तो आपल्या खातीर न्हू की ताणें बरें जाल्या उपरांत आपणाक ह्यान दिनवासूंक जाय आशिल्लें अशें म्हणून न्हय, पूण हे सामार्यकार एक वाटसूर कसो तो जुदेवा मदलो न्हू, तो मे बी गॉड वॉज एक्सपेक्टींग म्हणलेल्या भाशेन जुदेवा मदलो तांचे मदें ती संवय आसा देवाक दिन वाचपाची, वाखाणणी करपाची, तातूंतल्यान कोण तरी येवपाचो आसलो. पूण हो एक ऑन भावार्थ कसो म्हणलेल्या भाशेन देवाक दिन वाशीत आपूण नितळ जाला तें पळोवन जेजूक सोदूंक येता, देवाक दिन वाचता. आनी जेजू कितें भाशेन ते घडण्यांतल्यान आमकां सगळ्यांक उगडास करता की आमचें दिनवाशी मन देवाक सदांच आसूंक जाय. आमी जेन्ना देव आमचें सगळें इतलें बरें करता आनी आमी ताका दिन वासूंक चुकता तेन्ना कितें तरी आमच्या भावार्था मदें उणी आसा हें थावें जाता. आमी देवाक कारकां दिवया की आमकां जायते जाणांक हें दिनवासणेचें मन दिलां देखून. जायतीं जाणां आमी दिसा दिसपट्टी देवाक दिन वाचता, नव्या दिसा खातीर दिन वाचता. देव आमकां तांदूळ गोठो दिता, पूण आमकां बरी भलायकी दिता, आमकां कडेन बरी सर्वीस आसा, बरी फामील आसा. कश्टान दुखान पासून देवान आमकां दिन वाचूंक शिकयल्यान. आमच्या जिवितांत कोश्ट येतात, दूख येता, फुडें जायते फावटी आमची चिंतलेलीं कामां जायनात, आमी निराशी जाता, पूण तातूंत पासून आमी देवाक दिन वाचूंक आमकां कितें भाशेन एक नवी शिकवण आमकां मेळ्ळ्या. आनी ह्या खातीर दिन वाचतना मोगाच्या बाबा भयणानो, आज फकत असलेच वस्तूक न्हू, हांवें म्हाकाच विचारपाक जाय, एम आय रियली अ ग्रेटफूल पर्सन? I may be thanking God, I may be grateful to God for so many things, but am I grateful to my colleagues? दिनवासता काय म्हज्या बरोबरच्यांक, म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक हें दिनवासतेचें मन हांव म्हज्या भुरग्यांक शिकयता काय? धाकटुले वस्तू जेन्ना आमचे सगळे आमी करता एकामेका पासत हें ओळखून घेवन आमी वाखाणटा काय, तोखणाय करता काय आमच्या गोच्यांची, वांगड्यांची. घडये साद्या एका वावराचे घडये म्हजे सिरविदोर घडये जायत ते, ओ घडये म्हजो इगोर्जेची सफाई करपी जायत घडये ते, ओ घडये कोचेरींत काम करपी जायत घडये ते, ओ घडये हांव बाजारांत गेलेले घडये कितें विकतें घेतलेलो घडये जाय, ओ घडये तो पेट्रोल पंपाचेर घडये पेट्रोल घातलेलो घडये, डिझल घातलेलो कोण जायत घडये तो दुबावेरे ताची जबाबदारी ती, ताका पगार आसा. पूण एक म्हज्या तोंडांतल्यान उतर कशें देव बरें करूं, हे तुजे सेवे खातीर म्हजी तोखणाय
ohलें मन आमकां आसा काय जायते फावटी आमी जाय ते करता दुसऱ्यांच्या पासत आनी दिनवासाचें उतर जर तर आमकां परतून मेळना तर आमगे फावटी खोंत भोगता आमी एके फावटी निराशी जाता जेजू आज आमकां अदीक आपल्या मोगान वाडूंक आमकां आपयता सगलें आमी कितें करता तें जे भाशेन कडेन घालच्या दिसाक आमी नियाळ केला आमी बेश्टीन चालतीन चाकरां जें कितें करचें आसा तें आमी केलें पूण तातूंत मदें एक दिनवासणेचें उतर आयलें एक तोखणायेचें आनी वाखाणणेचें उतर आयलें तर आमच्या वावराक अदीक उमेद येता हें ओळखून घेवन आमचो वाड अदीक आमी तीर करून देवाक आनी पेल्याक बऱ्या वावरान सदां दिनवाशी आसूंक ह्या मिसान आमकां कुरपेचें काळीज मोन मागुया देणी आमची भेटो खाता आमची काळजां तातूंत घालता आमची मनां तुका पिता स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता गोवांडो म्हज्या भयणी बाबांनो ह्या मोशानीक तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या दादले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र विचार देवाक सर्वेस्वर मानून घेव सर्वेस्परा देवा भाग्यवंत मार्टिनाचो उगडास करून तुका आमी वंगता ती देणी पवित्र कर सगल्या आमच्या बऱ्या वायटा मदें आमचें जिवीत तुजें कुशे प्रमाणें चलोवंक ह्या बलिदानांतल्यान आमकां बोवाळ मेळूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्वराताय वार्ता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया वय वशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळे आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत मार्तीन तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरमूंक तुजे पवित्र सभेक फावो करताय ताच्या पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमच्या गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्वर तूं सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय बाबा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कस मरून सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनीक म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तिका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिशांक दिली आनीक म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी खांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचें पासत आनीक समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें
हें म्हज्या उगडासा करात. पयलो उद्गार उच्चारून वावरताचो घटकोर घटुया. सुमया जेजू तुझें मरण आमी सोंपवता, तुझें पुनर्जीवन आमी परगट्टा, तुझ्या येण्याक आमी अत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडू आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर दिसतालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरत मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचळीत मुखामाल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करमोड आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माई संगाती तिच्या पती बागयोन तुजे बागयोन धर्म दिता आनी सरकाली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सादा, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनानीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देव आमचे सवे जायतें बरें करता आनी पेले सवे जायतें बरें आमी अनुभवता. सगळ्या वेळार देवाक दिन वाचूंक, देवाक वाकाणूंक आनी पेले सवे आमी दोयाळ मोयाळ जावंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यान कृपा मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपच्चो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या ससनान. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरूंक दिताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तुका एकवटान सांबाळ, जची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मागीर मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोंपली सुभागी. सुम्या थंय म्हजे भितर येवची म्हाका फवना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू. तुका म्हज्या ओतम्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं आसलेली बरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो खोट सोडूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, जें तुमी ह्या म्हज्या भोव ल्हाना भावां भयणींतल्या एकल्याक केलें तें तुमी म्हाका केलें म्हणटा सुमी. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, एकवटाच्या जेवणान तुवें आमकां पसून गोट केलें. जशें भाग्यवंत मार्तिनान आपले जिणेंत सदांच तुजी खुशी मोगान मानून घेतली, तशेंच आमी सोर वस्तूंनी सगळ्या काळजान तुजे कुशेक कालती रावूंक आमकां कृपा दी. हे भाशेन आमी तुजीं खरीं भुरगीं म्हूण आमकां संतोश आनी अभिमान भोगूं दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्त ताचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. सर पदवेदारांनी काकुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तो प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतलें पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवाळेन आयकून घे. ही सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाखाल येवन हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती व्हड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे चडशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Arga tuka sobia, arga tuka donia, arga tuka atanisas.
मंगळा जेसू सगळ्या आर्गां महिमा दिनवास तुझे पवित्र आसणे आमचे मदें मोगाचे आसणे घोटायेचे बेकवणेचे आसणे तो एकलोच आमचो देव आमचो सोडवणदार सगळे ल्हानविकायेन बाबार्थान उडकून आमच्या काळजा मनाचो नमस्कार आमी तुका दिता. इल्लोसो वेळ तुज्या सांगाता आमी सारता नाच करीत भाशेन दिनवासनेच्याच मनान तो वेळ आमी सारूंक सोदता. चोरी दर दिसाक आमी उठ्ठना बसतना फुडें न्हिदतना जेवतना आमी तुका आर्गां दिता दिनवासता. आज परत हो आमचो बावाड तूं तिरायता सगल्या वेळार तुजी बरेपण आमी ओळखूंक आमच्या भावां भयणां उदेशी जे बरेपण तूं शिंपडायताय त्या बरेपणा खातीर दिनवासूं तुजे उदेशी ह्या 10 खडकारांक देवाची पेकोवणी फावो जाली. बेश्टी पेकोवणीच न्हय ताका समाजान जियेंक एक मनीस कसो दुसऱ्याचो भाव कसो कुटुंबीक वांगडी कसो हें तुवें ताका फावो केलें. ताका कोड फुटलेले ताणें आपले फॅमिली आनी आपल्या गांव लोकां सोदशिल्ले पयस जियेंक जाय आसलें देखून तुका पासून पडून पयसूच उबें रावन ते उलो मारता जेजू गुरुजी आमची काकूट कर. आपूण बरें जालें तातूंतलो एकलो सगळें ओळखून घेवन तो देवाक वाखाणीत परतून तुजेशी येता तुजे उपकार आठोवंक देवाक दिनवासूं. मंगळाची दिसा दिसपट्टी सबार देण्यांनी तूं आमकां भरताय आमकां भलायकी दिताय आमकां राखताय सांबाळटाय. दिसा दिसपट्टी आमच्या आख्खें जिवीत आमी तुज्या हातान घालता. आमचे कश्ट आमचें दूख आमचे कुटुंबीक प्रश्न तुफानां निराशीपण तूं आमचो एकलोच गुमळी कांयच आमकां उणें ना. आयच्या मिसाचे पेटेन दिलेल्या जाबामांतल्यान तुजी पेकोवणी आसरो आमी सदांच भोगला. घडये सगलें आमकां जाय त्या वेळार घडये जावंक ना. आमी मागतात तशें घडये आमकां मेळूंक ना. घडये आमी निराशी जाल्या गुणगुणल्या पूण तुवें आमकां तुज्या मोगा सोडशिल्लीं केन्नाच पयस दवरूंक नात. आमी जें कितें तुका मागता तें खंयच्या वेळार आमकां फायद्याचें बरें हें पळोवन तुवें आमकां आशिर्वाद दिला. खूब फावटी मागिनासतना कितलीं देणी तुवें आमचेर ओतल्यात. सगल्या देण्या पासत आमी तुका आर्गां दिता जेजू. आमच्या कुटुंबा खातीर खंयचेय दशेर ते आसूं घडये तुफाना उपरासल्यान घडये समजीक आयना घडये घोव बायलां कुशीन गेल्यान घडये हालींच काजार जालेलीं
आडकोड्यो उप्रासल्यात. उगडे कुटुंबांनी बरेपण आसा, मोग आसा, समजिकाय आसा, बोगसणे आसा. आमच्या दर एकल्याचो घराबो कुटुंब बापा मोगळाचे जेसू पवित्र आत्म्या भोव त्रिएक देवाक आमी भेटयता. सगळें बरें आशिल्ले भावार्थान ओळखून घेता. जंयसर आडकोड्यो आसात, वयर सकयल जाला, बोगसणे जाय, समजिकाय जाय, तेवूय तुजेच कडल्यान येतले म्हणून भावार्थान सोत बांदून आमची काळजां मनां ही तुजे कुरपेक आनी पेकोवणेक आयती आसचे खातीर आमी तुका वाखाणटा. आमच्या भुरग्या बाळां खातीर आमी तुका दिन वाचता. आमची तरणाटी फुडें आमकां थोड्यांक दिसता ती मस्ती करतात, आयकनात. आनी भुरगीं आमच्या कुटुंबाची कुशालकाय, आमची तरणाटी दादोसकाय तांच्या आसण्या खातीर तुका आमी वाखाणटा. जरी तर ती बरे भाशेन शिकूंक चुकतात, आवय बापाय कडेन मान रेस्पेद दिवंक चुकतात, फुडें फुडें थोडी आमची तरणाटी वायट रस्त्यार फुडें आसत, फुडें गुंगी वखदां घेतात, फुडें आयकनात, रेस्पेद दिनात. असले परिस्थितींत तूं तांची काळजां मोवाळटली, तांच्या काळजां मनाचेर तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड तूं घालतली. जे भाशेन मारतीन ज्या भाग्यवताचो आमी आज उगडास करता, तरणाटपणार ताणें आपलें जिवीत तुज्या मोगान ओरपिलें. ह्या आमच्या तरणाट्यांक तुवें वयताय, ह्या आमच्या भुरग्यांचेर तूं आशिर्वाद घालताय, आमी तुका दिन वाचता. आज आपल्या लग्नाच्या वरस समोर उमतात, वो वाडदीस समोर उमतात. ह्या आमच्या भावा भयणाचेर तुजो आशिर्वाद आसा. तुवें फावो केलेल्या सगळ्या देण्या खातीर आमी तुका वाखाणटा. कोविड-19 एपिडेमीक कश्टतल्या सगळ्या भावा भयणांक आमी तुज्या हातांत घालता. तांची सेवा चाकरी करतल्यांक, हो एपिडेक लागून दुर्बळकायेन जियेतल्यांक आनी असले परिस्थितींनी तुवें फुडें आमची काळजां मनां उगडल्यान, आमकां जागृत केल्यान, आमच्या जिवितांत कितले म्हत्वाचे ते आमकां शिकयलां. आमी तुजे कडेन मागलेले कडेन कितल्या जाणां कडेन पेकोवणी फावो जाल्या, सर्वीस नासलेले कडेन फुडें सर्वीस मेवल्या, फुडें पिडेन कश्टवतालीं नवें जिवीत फावो जालां. जरी जायतीं मरून गेलीं आनी जायते जाणांचे कश्ट दूख वाडले, तरी ह्या परिस्थितींत तुवें आमकां तुजे परजेक साणूंक ना. उदीक तुजी गोठाय, तुजी पेकोवणी आनी एक पिडेक वखद फावो जावं म्हूण मागता आसतना जी देणी तुवें उतल्यान, ते सगळ्या देण्या खातीर आमी तुका वाखाणटा. जो आमचे दोतोर नर्सी आपलेच जिविताची पर्वा करून सेवा चाकरी केल्या, थोडे सादी वावर करपी, सारून मारपी, सफाय करपी, फुडें ते ड्रायवर्स, जाल्यार रस्त्याचेर पुलीस राखण करपी, जाचे उद्देशीन फुडें हे पिडे कश्टा मध्ये दयाळाय आमकां दिश्टी पडल्या. आमी तुका आर्गां दिता, दिन वाचता. तुजें आसणें आमचे मदें सदांकाळ जिवें आसचें. तुज्या भावार्थान तुका बरो केलोय, ही तुजी उतरां त्या कोडकाराक. आमचोय भावार्थ सगळी तुजी देणी ओळखूंक आमकां आदार करता. आमचोय भावार्थ क्रिस्ती जिवीत
तुजे कुशे प्रमाणे जियोक आमकां कुरपा दिता. आमचे भावाड दुसऱ्या सवे माये मोगान जियोक आमकां शिकयता आनी सदांकाल सगळे वेळार देवाक आनी पेल्याक दिनवाशी रावूंक आपयता. सगळीं तुजी बरेपणां वळखून घेवन तुजो आशिर्वादूय एक व्हडांतलें व्हडलें देणें आमकां. तुजो सांगात आमचे जिणेन व्हडली पेकोवणी आमकां. आमच्या वावरांत तुजें आसणें, आमच्या चाटे पावलार तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड, ही कुरपेची देणी आमकां तूं फावो करताय. दिसा दीस पडटी तुकाच गोवाय जावंक तूं आमकां आदार दिताय. त्या तुज्या आशिर्वादा खातीर, सगळ्या तुज्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता. वाकानी देवा बापा, वाकानी ताच्या पुता, वाकानी पवित्र आत्म्या, रोचनाराक मोयमार्गा, आपणायली ताची भुरगीं, वाकाणूंक ताका सोदांच, तारोकाक वंदोन दिनवास, सोडली बाबोयन ताची, ताचेरूच तेवून विस्वास, मोगाच्या आत्म्याक वंदोन, काळजाच्या धुलो पावण्यान, काळजाचे मानून